काळीज कोशेन बोलले मोचे, सासनाक जातीली हांव तुजे. जाणा जावन गोरिबाचे उतर दिलें काजाराचे, बेसांव पडो रे तुजेर देवाचे. दोती मागोन चेड्यांनी न्हवऱ्यांनी तांच्या गोच्यांनी, कोण फेली सावंक ना दोतीच्या दुडवांनी. दुका मात गोडोयली गोरीब चेडवांनी, सुखान म्हाका हाडलें तुवें दुकांतलें, विंचून काडलें फूल कांट्यांतलें. कोणाच्यानूय बरो येता दुडू बांगा संवसारांतलें, पूण कोणाच्यानू वरो नेसो नशिबांतलें. दोती मागोन चेड्यांनी न्हवऱ्यांनी तांच्या गोच्यांनी, कोण फेली सावंक ना दोतीच्या दुडवांनी. दुका मात गोडोयली गोरीब चेडवांनी, सोयरी कोशेन म्हजे बोतेली, थोडेच तेंपान साकर आमेद जोडटेली. दोती विणे वताय म्हाका उपकारान तुज्या उरतेली, मोरो पासून मोग तुजो हांव करतेली. दोती मागोन चेड्यांनी न्हवऱ्यांनी तांच्या गोच्यांनी, कोण फेली सावंक ना दोतीच्या दुडवांनी. दुका मात गोडोयली गोरीब चेडवांनी. हें कांतार म्हाज्या मामीचें सारकें फेवरेट कांतार. 3 वर्सां पयलीं हिंगा प्रोग्राम आहलो इगर्जेन, तेन्ना मामीन हें कांतार म्हणलें. पूण ती कोणें जावना, ती वयर सकयल जाली तेन्ना ह्या गांवच्या भुरग्यांनी आमच्या वयल्यान तिका सपोर्ट करून ती कोडे म्हणून हें कांतार तेणें म्हणलेलें म्हाजे मायन हें कांतार. म्हूण हें मानशें आतां उडगा आसता की कांतार हांवें म्हणलां तिका. आनी तो डॅडी म्हाजो, डॅडीची पयली इल्लीशी तुमकां खबर सांगता. म्हाज्या डॅडी सिंपल आहलो, सिंपल सारको सिंपल. आनी तो हुमीस घालतालो, तो हुमीस म्हणटालो बुस्कोट घालतालो, बुस्कोट घालतालो. आनी बुस्कोटाची भितर बानयन केन्नाच चुकयनाहलो, बानयन केन्नाच चुकयनाहलो, बानयन घालतालो भितर. आनी तेतून नको आमचो तेन्ना वॉशींग मशीन नाहली, तर मामी आमची हातराची दिताली साबणान घासताली न्हू हातराचे अशें करून ब्राश, ते ब्राश बंद नाहले तेन्ना. ते हाताचे घासता तेन्ना ती हांक्यांनी जावं अशें करून पिसतालें बानयन तेजें तें आमगेर येदी मोठी बिश्टीन आहली, दोई बिश्टीन आहली ती. आनी ताका सुय आहली मागीर, तो घेवन येतालो मागीर, विल्मा अशें शिंवोन दी गो म्हाका. आनी तें शिंवतालें तेजें बानयना बा. आनी कितें म्हाका दितालो दोळ्याय आहलें बिश्टीन आमी, कित्याक माय मदर माय मामी हेट ब्लॅक कलर्स. आनी मागीर तें हांव शिंवतालें तेजें आनी ताका दितालें. आमचो डॅडी कांय ना, पोदी ना, गोर ना, कांय ना, सिंपल. हालीं तो कार्तेली घेवन बसतालो सगलीं मागणी. आनी सांजचे पसान आमी तेच करून बसले म्हणटोच जुलोबा काजाचे दिसाचे तेस, मागीर सांजचे मागणें, मागीर सामान कितें तेस पेटोवंक सगलें आखी लादीन स्टार्ट जाताली. मागीर तेस काबार जावपाक सगळ्यांचें मागीर मागणें. देवा म्हज्या बापा हांव तुका नमस्कार करता, देवा म्हज्या बापा हांव तुजो मोग करता, देवा म्हज्या बापा म्हाका तुजी गरज, तें मागणें. जेजू म्हज्या बावा आनी मागीर पवित्र आत्म्या तें मागणें सकाळचें. मागीर दनपाराचें मागणें जेवच्या आदीं. मागीर सांजचें हांवें मोरी तो केन्ना चुकयनाहलो आमी केन्नाच आमच्या नकळो जिवितान. आनी तेच मागीर जालें म्हाजें हें स्टार्ट आमची जिविताची काणी म्हाज्या डॅडीची. आनी डॅडीन सदांच मामीची उतराचेर चल्लां. दोगांयनी करून मेळोन आमकां काजारी केलें. दोगांयनी हिंगाच कश्ट करून हिंगाच काम करून आमकां तिगांय चेडवांक काजार केलें. तेमी भायर खंय वचपाक ना, हिंगाच काम केलें दोगांयनी एकामेकाक मेळोन. म्हाजो डॅडी केन्ना सोरो पिवंक नको, सोरो सिगरेट केन्ना पिवंक ना डॅडी म्हाजो. तेच भाशेन म्हाजो घोवूय म्हाजो बावूय आमचे फॅमिलीन कोण सोरो सिगरेट पिनाय. हांव देवाक आर्गां दिता हे देण्या पासत, कित्याक आमकां डॅडीन जायती देख शिकयल्या, आमकां रिती शिकयल्या. आनी आमच्या डॅडीन आमकां सदांच देवाच्या पावलान चलोवंक आमकां शिकयलां. आनी हांव सदांच म्हणटा सोत वाट आनी जिवीत. आनी म्हाकाय जाल्लें जाय, सोत जाल्लें जाय म्हाका म्हाज्या जिवितान. म्हाज्या जिवितान म्हाका सोत जाल्लें जाय म्हूण हांव तेका लागोन हांव सारकें चड करून म्हाज्या जिविताची काणी सांगूंक मुखार सरलां.
हे डॅडीचे जाले. आनी म्हाजी मामी गाडी मारताली आनी हांवूय मारता. पातकी हांव घातकी न्हू पूण हांव पातकी, कित्याक हांवूय मारता गाडी मामी भाशेन. आनी सगळीं म्हणटाय म्हाका केन्नाय म्हाजी फेसबूक फ्रेंड्स बा म्हणटाय, आगो मामी तुजे भाशेन मुगो म्हणटाय. मागीर हांव म्हणटा हांव मामी भाशेन म्हण, मामी म्हाजे भाशेन न्हू म्हण, हांव मामी भाशेन म्हण. मागीर जाती काती आय हेट ब्लॅक कलर्स. केन्ना आमकां कितें काडी घालूंक दिना आहली ती. सदांच आमकां सामकें दोळ्यांची बरें कलरफूल, म्हणजे ब्लॅक म्हणटा तिका लायक नाहलें, कितेंच घालपाक कितेंच दिनाहली ती आमकां ब्लॅक घालूंक केन्नाच. पूण हांवें एक वरस घातली तिका लागून आतां. एक वरस जालें तिका हांवें थिंगा हाडल्यार, आनी एक वरस घातला म्हाज्या मायचें ब्लॅक आनी म्हाज्या बायचें. आनी म्हाजी मामीक लागून, म्हाजी मामी म्हाका केन्ना सोडूंक ना. म्हाज्या वायटाक बऱ्याक म्हाज्या मामीन म्हाका सदांच सपोर्ट केला आनी सदांच म्हाका आदार दिला. म्हणजे हांव मामीच्या पावलांनी चल्लां. मामी सदांच तितलें आयकोन. म्हजी मामी मोगाची. हांव मामीचें मोगाचें सारकें. हांव मामीचें मोगाचें आनी डॅडी म्हाजें मोगाचो. डॅडी म्हाजो जायतो मोग करतालो. कितें हूंय खावपाक दिलें डॅडी, कोणें कितें खावपाक दिलें सांगूं सापसान तो बोल्सांत घालून हाडटालो. खायनाहलो, म्हाका दितालो हाडून. आनी मागीर मामी ताका तापयताली, आख्खें तेल लायलां मरे बोल्साक पॅण्टाक म्हूण. आनी मागीर दुपार ताका कास घेतालो न्हू तो घासूंक बिसूंक.